घराकडे बशिल्ल्या प्रेक्षकांनी आपल्या बुद्धीच्या घोड्यात धावडावचे आणि प्रश्नाची जाप सोदची. प्रश्न खोजान प्रेक्षकांकडे वता. प्रकाश पर्येकार. जाप बरोबर असा. हे व्यक्तिमत्व असा प्राध्यापक प्रकाश पर्येकार. तांचे खातीर ताळयो पेटच्यो. प्राध्यापक प्रकाश पर्येकर गोंय विद्यापीठाच्या कोंकणी विभागात शिकयतात. एक पर्यावरण प्रेमी आणि हालींच तांचे एक महान पुस्तक म्हादय लोकां मेरेन पावलां. तर फुडलें चित्र सर्तकां खातीर फळ्यार दिसपी नाच वळखात. मायभास पंगडान कापीन डांबल्या. तुमी तुमची जाप सांगची. गोफ. जाप बरोबर आसा. फुडलें चित्र आतां फळ्यार दिश्टी पडटलें. चित्र वळखात. रघुनाथ माशेलकार पंगडान कापीन डांबलेली आसा. तुमी तुमची जाप सांगची. बांबोलीम खुरेस. जाप बरोबर आसा. ह्या खुर्साक एक खाशेलें नांव आसा. तें नांव सांगचें. बांबोळेचो खुरीस हाका फुलांचो खुरीसूय म्हणटात. जाप बरोबर आसा. फुडलो प्रश्न पड्ड्यार दिसपी व्यक्तिमत्व वळखात. कोंकणी भाशे खातीर ह्या व्यक्तिमत्वान आपलें पुराय जिवीत ओंपलां. वेळ सोंपिल्लो आसा. प्रश्न खो जावन प्रेक्षकां कडेन वता. प्रेक्षकां मदीं कोणाक खबर आसा. दामोदर घाणेकार. जाप बरोबर आसा. दामोदर घाणेकार. कोंकणी व्याकरण आनी शब्दकोशाच्या मळाचेर दामोदर घाणेकर हांणी भोव मोलादीक वावर केल्लो आसा. तर अशे तरेन हांगासर आमची तिसरी फेरी सोंपता. तिसरे फेरये उपरांत आमी आमच्या चवथे फेरये कडेन या. तर आमी आतां हांगासर चवथे फेरयेक सुरवात करतात. चवथी फेरी आसा वाक्य बांदावळ फेरी. पयलीं सांगिल्ल्या प्रमाण ह्या सर्तकां मेरेन 2 कथा पाविल्ल्यो. ह्या फेरयेंत त्याच कथांतलीं वाक्यां तांकां घडोवपाक जाय. ते खातीर आमी तांच्या मुखार पाकिटां दवरिल्लीं आसात. तातूंत भितर वाक्यां आसात. हीं उतरां घडोवन तांकां वाक्य करपाक जाय. दर एका बरोबर प्रश्ना खातीर तांकां 5 गूण मेळटले आनी हें वाक्य घडोवपाक तांकां 30 सेकंड दिल्ले आसात. तर सुरवात करुया. सगळ्यान पयलीं जुवारी पंगड. तुमचो वेळ आतां सुरू जाता. तकले आपटूंक लागल्यात. बोटां घुसपूंक लागल्यात. हांचे घेवप तांकां दिवप हो ताचो वेपार. हांचे घेवप तांकां दिवप हो तांचो वेपार. जाप बरोबर आसा. फुडलें वाक्य रवींद्र पंगडा खातीर. तुमचो वेळ आतां सुरू जाता. प्रेक्षकां मदीं उत्सुकताय वाडिल्ली आसा. वेळ सोंपला. तुम्ही तुमचे वाक्य सांगचे. दुसऱ्याच दिसा ती दनपारच्या शोक सिनेमाक गेल्ली. जाप चुकल्या. जाप अशी आसा. दुसऱ्याच दिसा दनपारच्या शोक ती सिनेमाक गेल्ली. तर फुडलें वाक्य मायभास पंगडा खातीर. तुमचो वेळ आतां सुरू जाता.
मायभास आपलेच मायभाशेचे वाक्य घडयता. वेळ सोंपला. तुम्ही तुमचे वाक्य सांगचे. पणजे चलतना मनीस एका रस्त्या वयल्यान दुसऱ्या रस्त्यार पावता. जाप चुकल्या. जाप अशी आसा पणजे एका रस्त्यार चलतानाच मनीस दुसऱ्या रस्त्यार पावता. तर फुडलें पाकीट रघुनाथ माशेलकर पंगडा खातीर तुमचो वेळ आतां सुरू जाता. तिगेले जापेचो अर्थ ताका समजलो ना. जाप बरोबर आसा. तिगेले जापेचो अर्थ ताका समजलो ना. फुडलें पाकीट परत रघुनाथ माशेलकर पंगडा खातीर तुमचो वेळ आतां सुरू जाता. वेळ सोंपला. आळसाविल्लें आंग ताणें झाडलें आनी वरां पळयलीं. जाप बरोबर आसा. फुडलें पाकीट मायभास पंगडा खातीर तुमचो वेळ आतां सुरू जाता. तुमचो वेळ सोंपला. तुम्ही तुमची जाप दिवची. ती पयलेच खेपे स्कुटरीचेर बसताली आनी ती बी एका परकी दादलेल्या. जाप चुकल्या. जाप अशी आसा पयलेच खेपे ती स्कुटरीचेर बसतली आनी ती बी एका परकी दादलेल्या. फुडलें वाक्य रवींद्र पंगडा खातीर तुमचो वेळ आतां सुरू जाता. वेळ सोंपला. तुम्ही तुमची जाप सांगची. जो सरकारी अधिकाऱ्यांक जावं मंत्र्यांक वळखना तो पणजेन सांडलोच. जाप चुकल्या. जाप अशी आसा मंत्र्यांक जावं सरकारी अधिकाऱ्यांक जो वळखना तो पणजेन सांडलोच. फुडलें पाकीट जुवारी पंगडा खातीर तुमचो वेळ आतां सुरू जाता. पणजेंत एका नांवाचे दोट्टी नांवाचे लोक खूब. जाप बरोबर आसा. तर अशे तरेन हांगासर आमची चवथी फेरी सोंपल्या. चवथे फेरये उपरांत गुण कितले जाल्यात ते आमी पळोवन घेवया. रवींद्र पंगडाक मेळ्ळ्यात 20 गुण. मायभास पंगडाक मेळ्ळ्यात 25 गुण. रघुनाथ माशेलकर पंगडाक मेळ्ळ्यात 25 गुण.
आणि जुवारी पंगड आसा 40 गुणांचेर. तर अशे तरेन हांगासर आमच्यो 4 फेरयो सोंपल्यात. आतां आमी आमच्या निमणे फेरये कडेन वळुया. तर पयल्या गटांतली 5वी आनी निमणी फेरी आमी हांगासर सुरू करतात. हे फेरयेचें नांव जावन आसा कापीण फेरी. ह्या फेरयेन दर एक बरोबर प्रश्ना खातीर तुमकां 5 गुण मेळटले. जाप जर चुकली जाल्यार तुमचे 5 गुण वजा जातले. सर्तकांनी आपले हात कापणीचेर दवरचे. तुमचे खातीर पयलो प्रश्न, नळ्यांच्यो नळकुट्यो एकठांय करून खेळटात त्या खेळाक कितें म्हणटात? रवींद्र पंगडान कापीण दामल्या. तुमी तुमची जाप सांगची. लगोऱ्यो. जाप बरोबर आसा. दुसरो प्रश्न, गणपतीच्या भावाचें नांव कितें? परत एक फावट रवींद्र पंगड, तुमी तुमची जाप सांगची. कार्तिकेय. जाप बरोबर आसा. गणपतीच्या भावाचें नांव कार्तिकेय. तिसरो प्रश्न तुमचे खातीर, BCCIची स्थापना खंयच्या वर्सा जाली? BCCIची स्थापना खंयच्या वर्सा जाली? घरा कडेन बसून जे प्रेक्षक ही कार्यावळ पळयतात तांकां ही जाप कळ्ळ्यात आसतली. वेळ सोंपला. प्रेक्षकां मदीं कोणाकूय जाप कळटा? BCCIची स्थापना 1928 वर्सा जाली. सर्तकां खातीर चवथो प्रश्न, सचिन तेंडुलकर हांकां खंयच्या टोपण नांवान वळखतात? सचिन तेंडुलकर हांकां खंयच्या टोपण नांवान वळखतात? रघुनाथ माशेलकर पंगडान कापीण दामल्या. तुमी तुमची जाप सांगची. मास्टर ब्लास्टर. जाप बरोबर आसा. पांचवो प्रश्न, कोंकणी भाशा मंडळाचें कार्यालय खंय आसा? रघुनाथ माशेलकर पंगडान कापीण दामल्या. तुमी तुमची जाप सांगची. विद्यानगर मडगांव. जाप बरोबर आसा. सव्वो आनी निमणो प्रश्न तुमचे मुखार, महाभारतांत अर्जुनाचो सारथी कोण आशिल्लो? रवींद्र पंगडान कापीण दामल्या. तुमी तुमची जाप सांगची. कृष्ण. जाप बरोबर आसा. अशे तरेन हांगासर आमच्यो 5वी फेरयो सोंपल्यात. ह्या गटांतल्यान खंयचे 2 पंगड निमणे फेरयेन पावतले ते आमकां आतांच कळटलें. गुण अशे आसात. मायभास पंगड 25 गुण, रघुनाथ माशेलकर पंगड 35 गुण, रवींद्र पंगड 35 गुण आणि जुवारी पंगडाक मेळ्ळ्या 40 गुण. जुवारी हो पंगड पयलोच निमणे फेरयेंत पाविल्लो आसा. रवींद्र आनी रघुनाथ माशेलकर ह्या दोनूय पंगडा भितरलो खंयचो पंगड निमणे फेरयेक पावता तें आमकां आतांच कळटलें. रवींद्र आनी रघुनाथ माशेलकर पंगडा खातीर एक प्रश्न येता, लक्षांत दवरचें. हो प्रश्न कापीण फेरी आसा. जो कोण पयली कापीण दामता ताका जाप दिवपाक मेळटली. तुमचे खातीर प्रश्न, तो म्हणूंक लागलो डॅश कित्याक विकना? रवींद्र पंगडान कापीण दामल्या. तुमी तुमची जाप सांगची. तो म्हणूंक लागलो व्हिडिओ कित्याक विकना? जाप बरोबर आसा. जुवारी आनी रवींद्र पंगडाक परबी. तर अशे तरेन जुवारी आनी रवींद्र पंगड निमणे फेरयेंत पावल्यात. अ गट सर्त हांगासर सोंपता आनी रोखडीच ब गट सर्त सुरू जातली. तो मेरेन कोंकणी उलयात, बरयात आनी कोंकणींतल्यान संवाद सादात. चारूदर्शक प्रश्नमाची सर्त पुर्तुगेज, फ्रेंच, हिंदी आनी मराठी ह्या भासांनी चलता. ती मात पळोवपाक विसरनाकात. तो मेरेन देव बरें करूं.